नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भारतीय नौदळ दुसऱ्या नाविका सागर परिक्रमाच्या यशस्वी भोंवडेर आशिल्ल्या INSV तारिणीच्या पंगडाक फाल्यां येवकार दिवपाक सज्ज रावलां. एकच घर मात विभक्त कुटुंबां रावपी आसत जाल्यार तांकां आतां वेगवेगळो घर नंबर दिवप शक्य जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. केंद्रीय शेतकी मंत्री शिवराज सिंग चौहान फाल्यां नवी दिल्लींत राष्ट्रीय विकास कृशी संकल्प येवजण चालीक लायतले. गोंय राज्य आपलो 39वो घटक राज्य दीस 30 मे दिसा खाशेले कार्यावळी वरवीं मनयतले. आनी गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी खुशाल कल्याण यात्रेच्या तिसरे फेरयेंत दक्षिण गोंयांतल्या 5 धर्मीक थळांक भेट दिली. आतां पुराय खबरो. भारतीय नौदळ नाविका सागर परिक्रमा 2च्या यशस्वी भोंवडेर आशिल्ल्या लेफ्टनंट कमांडर रूपा A आनी लेफ्टनंट कमांडर दिलना K हांच्या फुडारपणा खालच्या INSV तारिणीच्या पंगडाक फाल्यां येवकार दिवपाक तयार रावला. INSV तारिणी फाल्यां 29 मे दिसा गोंयांत पावतली. INSV तारिणीन 4 खंड, 3 खंड समुद्र आनी 3 ग्रेट केप खंडांतल्यान 25,400 नॅनोमिटरांचो 8 म्हयन्याचो प्रवास पुराय केला. 2 ऑक्टोबर 2024 दिसा गोंयच्यान सुरू जाल्ली ही भोंवडी भारताच्या दर्यावयल्या भावनांचे आनी नारी शक्ती कडेन आशिल्ल्या वचनबद्धतायेचें प्रतीक आसा. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग मुरगांव बंदरांत जावपी सुवाळ्याची येजमानकी चलयतले. हे मोहिमे वेळार अधिकाऱ्यांनी वादळ, चक्रीवादळ आनी घातकी ड्रॅग पॅसेज हांकां धाडसाण फुडो करीत फ्रीमेंटल, लिटलटन, पोर्ट स्टॅनली आनी केप टावन ह्या सुवातांचेर ते थांबले. तांच्या प्रवासाक आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार मान्यताय मेळ्ळी आनी बायलांचें सशक्तीकरण आनी दर्यावेल्या उत्कृश्टतायेचे दीपस्तंभ म्हूण तांणी काम केलें. अस्तंत ऑस्ट्रेलियन संसदेत तांचो खाशेलो भोवमान केलो. हे मोहिमेंत तांणी संरक्षण मंत्री आनी नौदळाच्या मुखेल्या कडेन संवाद साधलो आनी संवसारभरांतल्या लोकांक उर्बा दिली. ही ऐतिहासीक मोहीम भारताच्या नौदळ दळांतली एक अभिमानाची गजाल आसा जी अधिकाऱ्यांच्या धैर्य, लवचीकपणा आनी वेवसायीकपणाचेर भर दिता. एकूच घर मात विभक्त कुटुंबां रावपी आसत जाल्यार तांकां आतां वेगवेगळो घर नंबर दिवप शक्य जातलें. हे विशीं आयज पंचायत संचालनालयान परिपत्रक काडलां. सोमारच्यान ही सोय सगळ्या पंचायतींनी उपलब्ध जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत पर्वरे सचिवालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत हाज्या वतीन एक सर्क्युलर काडला. हो फाटलो सर्क्युलर आमी तांकां रिपेर सर्टिफिकेट ती जाता तितके बेगीन दिवची आनी 3 दिसांच्या भितर ती रिपेर सर्टिफिकेट दिवपा खातीर आमी प्रोसेस सिम्प्लिफाय केलो. म्हज्या लक्षांत आयलें की आमी पळयतात की एकाच घरांत 2-2 फॅमिली रावतात आनी तांकां पार्टिशन सर्टिफिकेट मेळना आनी ती रितसर आनी ऑफिशियल पार्टिशन सर्टिफिकेट दिवपा खातीर तांकां A-B किंवा A-B आनी C हे दिवपा खातीर आज आमी सर्क्युलर जो आसा तो लॉन्च करता. हो सर्क्युलर सगळ्या ग्रामपंचायती पर्यंत वयतलो आनी तातूंतल्यान आमी सिम्प्लिफायड प्रोसिजर केला. द विलेज पंचायत कॅन नाव इश्यू द बायफर्केशन ऑफ हाऊस नंबर्स टू द पोर्शन ऑफ द एक्झिस्टिंग ड्वेलिंग हाऊस विदाउट पार्टिशन ऑफ द प्लॉट. नगरपालिका वाठारांतल्या नागरिकांक लेगीत कांय दिसांनी ही सुविधा उपलब्ध जातली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार दिली. तशेंच 98% पंचायतींनी घर दुरुस्ती करपाक 3 दिसां भितर परवानो दिल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार उलयतना दिल्या. फाल्यां राष्ट्रीय पावंड्याचेर दिल्लींत केंद्रीय शेतकी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांचे हस्तुकीं विकास कृशी संकल्प येवजण चालीक लायतले. जाल्यार गोंयांत, उत्तर गोंयांत आमोणा जाल्यार दक्षिण गोंयांत लेगीत ही येवजण सरकार फाल्यां चलणुकेंत हाडटले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हे रितीन विकसीत कृशी संकल्प अभियान हे सुरवात करता आनी फाल्यांच्यान तेजें लॉन्चिंग भारतभर आनी सगळे कडेन जातलें. आमच्या राज्यांतूय आमी नॉर्थ आनी सावथ अशे 2 कडेन करता. 12 जून मेरेन ही कार्यावळ चलतली. हे कार्यावळी खाला आयकरचे जाणकार विज्ञानीक शेतकारांक बियां, पिकावळ हे विशीं मार्गदर्शन करतले. गोंयांत शेतकी मळाक उर्बा दिवपाक ही येवजण म्हत्वाची थारतली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय 30 मे दिसा आपलो 39वो घटक राज्य दीस मनयतले. हे फाटभुंयेर पणजे कला अकादमीत 10:30 वरांचेर शासकीय कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या वेळार उरिल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी सर्विसेंत नेमणूक करपाची पत्र भेटयतले. तशेंच बरें काम करपी 5 महामंडळांचो भोवमान करतले. गोंयांक नामना मेळोवन दिवपी 10 वेवसायीक उद्देजकांचोय तेच परी ब्रँड हावसाचो भोवमान मुखेल सोयऱ्यांचे हस्तुकीं करतले.
गोंयच्या देवळांची माहिती दिवपी कॉफी टेबल बूक आनी मुखेलमंत्री सावंत हांच्या 6 वर्सांच्या कार्यकाळांत केल्ल्या कामाचो नियाळ दिवपी रिफॉर्म्स बुकचें लोकार्पण जातलें. हे विशीं माहिती दितना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां, गोवा स्टेट वूड डे 30 मे आम्ही सेलिब्रेट करता कला अकादमी 10:30 वरांचेर. ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सगळे मानेस्त मंत्री, आमदार आणि समेस्त गोंयच्या पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत आणि बाकीच्या लोकांकूय बी ह्या कार्यक्रमाक इन्वायट करता. 39th स्टेट वूड डे मोठ्या व्हडा संख्येक कला अकादमीन बोलून सगळ्या गोंयच्या लोकांक म्हज्या खासा निमंत्रण. घटक राज्य दिसाचे निमतान जावपी हे कार्यावळींत सरकार गोंय हें 100% साक्षर राज्य म्हणून घोशीत करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी मुखार दिली. अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन 2025-26 वर्साच्या विपणन हंगामात 14 खरीप पिकां खातीर किमान आधारभूत मोल वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. शेतकारांक तांच्या उत्पादनाक फावो तें मोल मेळचें हे खातीर सरकारान MSP वाडयला अशी नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक माहिती दितना माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयचे राज्यपाल श्री प्रिय श्रीधरन पिल्लय हांणी आपल्या खुशाल कल्याण यात्रेच्या 3रे फेरयेंत आयज दक्षिण गोंयांतल्या 5 धार्मीक थळांक भेट दिली. राज्यपालांनी सकाळीं बाळ्ळीच्या श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरीण देवस्थानाक भेट दिवन आपल्या यात्रेक सुरवात केली. ह्या वेळार विरोधी फुडारी श्री युरी आलेमांव आनी आमदार एल्टन डिकोस्ता हांणी राज्यपालांक येवकार दिलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय आनी गोंयच्यो पयल्यो महिला श्रीमती रिता श्रीधरन पिल्लय हांणी श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरण देवस्थानांत प्रार्थना केली. ह्या वेळार श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरण देवस्थान समिती वतीन शाल, श्रीफळ आनी आदस्तीक भेटोवन राज्यपालांचो सत्कार केलो. राज्यपालांनी देवस्थान समितीक 50,000 रुपयांचो धनादेश भेटयलो. उपरांत राज्यपालान माशें लोलयेच्या श्री निराकार देवस्थानाक भेट दिली. हे वेळार गोंय विधानसभेचे सभापती श्री रमेश तवडकार हांणी राज्यपालांक येवकार दिलो. राज्यपालांनी माशें लोलयेच्या माणो शोभा कलाघराकय भेट दिली. श्री संदेश प्रभुदेसाय हांणी राज्यपालांक कलाघराच्या कार्याविशीं माहिती करून दिली. उपरांत पैंगीणच्या हुतात्मा स्मारक आनी 800 वर्सां पुरातन श्री बेताळा देवस्थानाक भेट दिली. राज्यपालांनी कुंकळ्ळेच्या जमातुल सुन्नी जामिया मशिदीकय भेट दिली. ताचे उपरांत कुंकळ्ळेच्या अवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्चीक भेट दिली. राज्यपाल आपले खुशाल कल्याण जात्रेत धार्मीक थळांक भेट दिवन गोंय आनी देशांतल्या लोकां मदीं शांतीकाय आनी खुशालकाय तशेंच कल्याणा खातीर प्रार्थना करतात. सरकाराच्या मुफ्त IVF उपचार येवजणेचो लाव घेतिल्ले एके बायलेन 3 भुरग्यांक जल्म दिला. ते बायले सयत 3 भुरग्यांची भलायकी स्थिर आशिल्ल्यान IVF केंद्राचें हें व्हड यश आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. IVF पद्दतीन जल्मल्ल्या भुरग्याक टेस्ट ट्यूब बेबी अशें म्हणटात. बायलेक आवयपण दिवपी ही आगळीवेगळी उपचाराची पद्दत जावन आसा. गोंय विद्यापीठान 2025-26 वर्सा खातीरच्या GU आर्ट म्हळ्यार प्रवेश क्रमवारी परीक्षेचे 2रे फेरयेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. पयले फेरयेंत प्रवेश प्रक्रिया पुराय जावन कांय सुवाती त्यो उरिल्ल्यान ही प्रक्रिया परतून सुरू केल्या अशें गोंय विद्यापीठाचे कुलसचिव SN धुरी हांणी कळीत केलां. आनी आतां हवामान. आयज सकाळ सावन दिसभर पावसाच्यो दडको राज्यांत शिवरल्यात. आयज आनी फाल्यां गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. ते खातीर हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आयज हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 27.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23.6 अंश सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारतीय नौदळ 2ऱ्या नाविका सागर परिक्रमाच्या यशस्वी भोंवडेर आशिल्ल्या INSV तारिणीच्या पंगडाक फाल्यां येवकार दिवपाक सज्ज रावलां. एकच घर मात विभक्त कुटुंबां रावपी आसत जाल्यार तांकां आतां वेगळो वेगळो घर नंबर दिवप शक्य जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. केंद्रीय शेतकी मंत्री शिवराज सिंग चौहान फाल्यां नवी दिल्लींत राष्ट्रीय विकास कृशी संकल्प येवजण चालीक लायतले. गोंय राज्य आपलो 39वो घटक राज्य दीस 30 मे दिसा खाशेले कार्यावळी वरवीं मनयतले. आनी गोंयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी खुशाल कल्याण यात्रेच्या 3रे फेरयेंत दक्षिण गोंयांतल्या
5 धर्मीक थळांक भेट दिल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.